मोगाल इश्टानो, गोंयच्या दोन प्रांतांत आपोण्याचो आयतार पाळटात त्या सुमयार दोन प्रांतांत आशिल्ली धाकटुली सिमनार तुमचे मुखार हो कार्यक्रम सादर करतात. धाकटुली सिमनार म्हणल्यार ल्हान गोर न्हय, पूण ह्या गोरांत पाद्री जावंक सोदतल्यांची मुळावी आकारणी जाता. ही धाकटुली सिमनार बार्देस आशिल्ल्या दोन गांवचे शिमेर आसा आनी ती सायबिणीक भेटयल्या. देखून हे सिमनारेक सायबिणीची सिमनार सालिगांव पिलेन वो आ लेडी ऑफ सालिगांव पिलेन म्हूण पाचारतात वो वळखतात. आयज हेच सिमनारेंत शिंकपी भुरगे आनी वावुरपी पाद्री माद्री आनी हेर भाव भयणी तुमचे मुखार हो कार्यक्रम दवरतात, जाचें नांव आपोणे.
पाद्री वो माद्री जावंक आपोणे देवा कडसून येता. ल्हान भुरगे आनी तशेंच तरणाटी देवाचो हो उलो आयकून हे सिमनारींत भितर सरतात. जायते तरणाट हे सिमनारींत आसात. थोड्यांची आतां ओळख घेवया. My name is Jordan Lobo. I am from Anjuna, Barlis, North Goa. I joined the seminary in Standard 8. The seminary has helped me a lot and is still helping me. Besides my prayer life and spiritual activities, I got many opportunities to show my talents. I got an opportunity to participate in the athletics events. I won the first place in 600 meters in under 14 category at the taluka level, and later I also won the same award at the state level. The seminary timetable keeps me very busy. I learned music, acting, singing, to do different types of work and how to tackle with different situations. The seminary life is very awesome and wonderful. My name is Samuel D'Souza. I am from Salegaon and I am doing my OY course at the Salegaon Seminary, and I have also completed my graduation at the Xavier's in Mapsa. And I have also completed my 8th, 9th, 10th standard in the Salegaon Seminary, and I have again joined in the seminary to be at the service of the Lord. My vocation began to foster from the time when the seminarians used to visit at our house, and so they always used to tell me about their life at the seminary and their dedication towards Jesus and Mother Mary. And so I was convinced about their life, and so I also wanted to try to be there like them and to serve the Lord. So one fine day, I decided to join the seminary, and so I did my 3 years at the seminary at my 8th, 9th and 10th standard with full zeal and enthusiasm. After these 3 years of my experience in the seminary, a lot of problems arose in my life. So I decided to leave the seminary, and after a long time of 5 years, I have again joined it. But during these 5 years, a lot of things I have learned. One fine day at my graduation course, I found a young boy, a Hindu boy, who used to attend always the Mass or the First Friday Mass. And I asked him one day, what makes you to attend the Mass? So he told me, your God is always a mighty one and loving, and He always forgives your sins. So I was very touched by those words, and so I decided that God always wants me to work in His way and to be His servant. And so I'm here at the seminary. Hi, my name is Aaron Clevis Gonsalves and I'm from Majorda. I've done my BSc in Mathematics and I'm right now studying in Orientation year in the Salegaon Seminary. Well, my vocation basically started in my family. My parents were both catechist and very involved in the church, and they had a lot of praise to good family friends of ours. We used to be in continuous contact with them, and they would always be with me, and the thought was always there from then in my mind. But I had not actually thought about it until after so many years, when I was part of the Diocesan Youth Center for the past 2 years. The thought finally became a reality when I recently joined the Salegaon Seminary. I'm happy about the decision I've made to join the seminary. Well, the seminary helps me more focused about this mission of ours. Well, if you ever feel you have a call, and if you're not sure, and if you finally feel after many years, always take the call and say yes to God and join the seminary, no matter how old you are. It's never too late. Hello friends, माझे नाव यशीन अठवेरा डायस आणि हांव गांवांत बोकमाडचो. हांव म्हज्या माय बाय डॅडी मामी आनी म्हज्या धाकट्या भावा वांगडा रावता. म्हाका म्हजी वोकेशनाची स्टडी अशी सांगून सुरू जाली. सुरवेक जावन फादरीन विचारलें म्हज्या गुन्यांच्या दिसा कोणाक पाद्री जावचें आसा. तेन्ना हांव एकलोच आशिल्लो जाणें हात वयर काडले. हांवें सिमनारीन भितर सरलो ते वर्स 2017 आशिल्लें. हांव 8वेक भितर सरलोलो. म्हाका पयलीं खूब भिरांत आयली. दुसरे गांवांतले भुरगे, दुसरे तालुकाचे हे भुरगे आयिल्ले. पयले जायते दीस हांव घरचो अभ्यास येता म्हूण खूब रडलो. पूण हिंगांतल्या फादरींनी म्हाका सपोर्ट आनी मोग दिवन म्हजी ही कमजोरी पयस केली. हांव ल्हानपणासान मागणी करपाची म्हाका खूब संवय आशिल्ली. फामिली वांगडा रोजार करपाचें, मिसा बलिदानांत वांटो घेवपाचो म्हाका खूब आवड आशिल्ली. सिमनारींत
जायते करपाक मेळटा. हिंगा ऑल राउंडर इन्फॉर्मेशन आसा. खेळपांत, म्युजिकांत, डान्सांत, उलोवपांत हें सगळें हितून खूब बरें जाता. सिमनारींची शिस्त, नितळसाण, दिसान वांटो घेवप आनी हेर वस्तू म्हाका भोव आवडटात. सिमनारीन कामूय करपाक मेळटा. कामांत भायलो काम, सान्नी मारप आनी हेर भोव काम करपाक मेळटात. सिमनारीन वेगवेगळी रुचीची फळांय मेळटात. चिचेपटा, आंबे, पणूस आनी हेर हेर खूब गोड मेळटात. सिमनारीन रावता आसतना म्हाका म्हज्या फ्रेंड्सांनी खूब तेंको दिलो. फादरान खूब तेंको दिलो. हांव सिमनारीन SSC पास जालो आनी म्हाका SSC 87% पडला. देखून हांव खूब खुशाल आसा आनी देवाक दिनवासता. हांवें खूब खूश केलें. म्हजे फादरींनी हेर लोकांनी म्हाका खूब आदार दिलो आनी म्हाका 87% पडले. पॅन्डेमिका लागून मी अजुनूय सिमनारींत वयना. पूण घरा मागणी करून हांव म्हजें पोजिशन वाडयत आसा. हांव मुद्देस करता, सद्दां मागणी करता, बायबल वाचता आनी ब्लेसड सॅक्रमेंटा मुखार बसून खूब मागणी करता. देवान आमकां आदार दिवन आनी हे पॅन्डेमिकांतलो भायर काडूं. तुमकां भुरग्यांक जेजू आपयता जाल्यार भिवचें न्हय. ह्या पयण्याक कान न्हयचें आनी मुखार चलचें. मागता पेरंट्सां लागीं आपल्या भुरग्यांक फूल तेंको दिवं आनी ह्या सिमनारीन जॉयन जावन तांकां आदार दिवं. तांकां फाटीं दवरचें न्हय कित्याक ती देवाचीच भुरगीं. पाद्री जावन म्हजो एकूच हॉबीस आसा. मनशांक फकत चॅपलांत इगोर्जेन हाडूंक न्हय पूण तांकां जेजू लागीं आनीक लागीं व्हरप. हे ल्हान भुरगे आनी तरणाटे हे सिमनारींत येवन कितें करतात काय? कशे तरेन ते सिमनारींत आपलो वेळ सारतात? इश्टानो, सालिगांव पिल्यांचे धाकटे सेमिनारीन भुरग्यांची आकारणी 4 मुद्द्यांचेर आटापलेली आसा आनी सिमनारीचो आख्खो प्रोग्राम टायम टेबल हे 4 मुद्दे मनशाळ, ओत्मीक, गिन्यानीक आनी गवळीक ह्या मुद्द्याचेर आदारून भुरग्यांची आकारणी हे सेमिनारींत आमी फुडें व्हरता. पयले सुवातेर आमी पळोवया ओत्मीक आकारणी. सकाळचे 6 वरांचेर आमचे भुरगे उठ्ठात. उठ्ठोच देवाक उलो मारतात, मागणें करतात. 6:30 वाजता तांकां नियाळ आसता. देवा उतराचेर नियाळ करून आपल्या मनाक एक स्फूर्ती ते घेतात जिवीत तांणी कशें फुडें व्हरचें. ते उपरांत 7 वरांचेर दिसाची भेटेची समारंभणी जाता. दनपारच्या वेळार जेवण जातूच ते हॉटेलांत पवित्र संस्काराक भेट करतात आनी ओत्मीक गुमन्यावाचे मागणें म्हणटात. सांजेच्या वेळार 7:50 ते ओत्मीक वाचप स्पिरिच्युअल रिडींग करतात. केन्ना केन्ना पवित्र पुस्तकूय ह्या वेळार वाचतात. हो वेळ सोंपतोच 8 वरांचेर ते रोजार ते करतात. सुमनाक 2 दीस ब्रेस्तार आनी आयतार 8 वरांचेर आमचे भुरगे पवित्र संस्कारा मुखार अर्दे वर मागण्यांत सांगतात. मागीर रातच्या वेळार मागणे आनी खासगी वेळ मागण्यांत तेय सारतात. त्या भायर तांकां रेकलेक्शन्स म्हणटात ती आसात. रेकलताय रेतीरांत वांटो ते घेतात. तांकां ओत्मीक पूत दिवपाक एक ओत्मीक गुरू आसा. स्पिरिच्युअल डायरेक्शन तांकां आसता आनी हुमसाराय वेळाच्या वेळार तांकां आमी फावो करतात. शुक्राराक दीस 15 दिसांनी सुमार तांकां स्पिरिच्युअल टॉक जाता आनी ह्या टॉकान तांकां साताच्या जिविताचे वयर नियाळ करूंक संदी मेळटा
आनी सांताच्या जिविताची देख घेवंक तांकां स्फूर्ती ते एके भाशेन ह्या टॉका वरवीं ते घेतात. आतां आमी दुसऱ्या भागाचेर इंटलेक्च्युअल फॉर्मेशन गिन्यानीक आकारणी सेमिनारीन कशी फुडें व्हरता ताचेर नदर मारता. 8:15 सकाळी भुरग्यांची असेंब्ली जाता. 8:30 वरांचेर स्कॉल सुरू जाता ते दनपारच्या 12:50 सोंपता. त्या उपरांत 2 वरांचेर तांकां लायब्ररी क्लास जावं कंप्युटर क्लास आसता. 3 ते 4 PE क्लास, सोशल सर्वीस क्लास आसता. हे भाशेन इस्कॉलान जें कितें सुगोट घडटा तें सगलें हांगासर जाता. हे भाशेन आमची गिन्यानीक आकारणी करूंक आमी फुडें पावलां मारता. तिसरो भाग मनशाळ आकारणी ह्युमन फॉर्मेशन. भुरग्यांचे दिसभर जाता म्हटल्यार जाता, पूण खेरीत बोर आमी घालता तांकां बरे शेगूण दिवंक. आयतारा दीस 11 ते 11:30 वरांचेर सकाळच्या भुरग्यांक एक खेरीत क्लास आमी करता, सोशल स्किल्स क्लास. हांगासर भुरग्यांनी कसले बरे शेगूण आपणाव येता, गुड मॅनर्स तांकां आमी शिकयता. मागीर दनपारच्या 2 ते 3 वरांचेर भुरग्यांक हॉबी कल्टिवेशन हो वेळ दिल्लो आसा आनी त्या वेळार ताणें आपले शेगूण गुण फुलोवंक, टॅलंट आसा ते वाडोवंक तांणी उपाय घेवपाक तांकां आमी संदी फावो करता. ऑर्गनायज रेक्रिएशन सेमिनारीन जाता आनी ह्या रेक्रिएशनचा भुरगे आपणाची कला, जे मनशाल गुण आसात जावं एक्टिंग, गायन करपाचे, वाजोवपाचे, हे सगळे ते सादर करतात. आमचे भुरगे वावराक एकदम हुशार. आपला वावराचो गुण ते 4 ते 4:30 वरांचेर दिसपट्टो दाखयतात. आपणाची डॉमट्रीची, स्टडी हॉलाची, क्लासरूमाची सफाई करतात आनी हेर दुसरो वावर किचनांतलो जावं किचन गार्डनांतलो जावं दुसरो ते बरे भाशेन करतात. गवळीक आकारणी हो चवथो भाग, पास्टरल फॉर्मेशन. गवळीक आकारणी, पास्टरल फॉर्मेशन ह्या भागाचेर आमी कितें करता? भुरग्याक ह्या भागांत वाडोवंक कसल्यो संद्यो आमी दिता? SSVP संस्था हे सेमिनारींत आसा. ताचे वांगडी कशे आमचे भुरगे गरीब दुबळ्यांक भेट करतात. थोड्यांक ओत्मीक आदार दितात. तांचे सगळें वेळ सारून तांचे प्रश्न कितें ते जाणा जावन पावता. दोतोनूय व्हडले भुरगे धाकट्या भुरग्यांक दोतोन शिकयतात. दोतोनीचो वावर बरे भाशेन फुडें ते व्हरतात. मागीर केन्ना केन्ना जाणट्यांच्या घरांक भेट करतात. तशेंच क्लर्जी होम आसा, थोडे पावटी थंयसरूय ते भेट करून ह्या जाणट्या पाद्री सोरे वेळ सारून तांचे प्रश्न कितें ते जाणा जावंक पावतात. जाणट्यांचो कसो हुस्को धरचो आनी फुडाराक तांची कशी सेवा करची हे तांकां आकारणेक फायद्याचें पडटा. हे भाशेन आमचो सेमिनारीचो आख्ख्या दिसाचो सुमानाचो प्रोग्राम ह्यो 4य बाजूचेर गवळीक, गिन्यानीक, मनशाळ आनी ओत्मीक आकारणेचेर भर घालता. ह्या भुरग्यांचे आपोणे वाडोवंक आनी मजबूत जावंक जाय. हे करूंक तांकां मागण्यांची गरज. ही जावन आसा तांची आत्मीक आकारणी, स्पिरिच्युअल फॉर्मेशन. येयात फादर एल्विसा कडल्यान ह्या विशीं मुलाखत घेवया.
हे जावन आसा सिमनारीचे कोपेल सायबीण मांयक तें भेटयलां. हांगासर आमकां आसून सायबिणीची इमाज दिसता. सेमिनारींत भुरग्यांची ओत्मीक आकारणी हे सुवातेर सुरू जाता. दर सकाळीं सेमिनारिस्ट मिसाचे भेटेंत वांटो घेतात. दर वर्साक तांकां 2 रेतीर घडोवन हाडटात. 3 दिसांचे रेतीर ते. त्या भायर तांकां दर म्हयन्याक एक धाकटुलो रेतीर आसता. हो धाकटुलो रेतीर सांजे सुरू जाता आनी दुसऱ्या दिसाक दनपरां सोंपता. सिमनारिस्तांक जाय तेन्ना तांणी खंयच्याच यादनिका लागीं वचून कुमसार जावंक जाता. दर म्हयन्याक एक पावटी तांकां संदानाचो संस्कार घडोवन हाडटात. दर सकाळीं सिमनारिस्त आपल्या प्रेफेता सांगाता देवाच्या उतराचेर नियाळ करतात. तशेंच रातच्या वेळार आपल्या वर्गांत प्रेफेता सांगाता रातचें मागणें करतात. रातचें मागणें जाल्या उपरांत तांचो प्रेफेत तांकां फुडल्या दिसाचें शुभ वर्तमान वाचता आनी फुडल्या दिसाक देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक मुद्दे दिता. दर एका सिमनारिस्तान दर म्हयन्याक एक पावटी तरी आपल्या आत्मीक गुरूक मेळूंक वचूंक जाय. ताका मेळून आपल्या मागण्यांचें जिवीत कशें चल्लां, मागण्यांक कसल्यो आडखळी येतात, कशे भाशेन हांवें मागण्यान वाडूंक जाय, हें सगलें तो आत्मीक गुरूक सांगता. आनी त्या उपरांत आत्मीक गुरू हो सिमनारिस्त मागण्यान वाडून देवाच्या पेल्याच्या मोगान वाडून ताका मार्गदर्शन दिता. दर एक सिमनारिस्ता लागीं एक आत्मीक पुस्तक आसा, स्पिरिच्युअल डायरी. आपूण कशें मागणें करता, कसल्यो मागण्यांत येतल्यो आडखळी, हें सगलें तो त्या आत्मीक पुस्तकाचेर बरयता. आनी त्या उपरांत जेन्ना आत्मीक गुरूक भेट करूंक येता तेन्ना हें सगलें आपल्या मागण्यांचें जिवीत तो आत्मीक गुरूक उक्तें करता. तेरसाचे मागणे, जेवणा आदीं जेवणा उपरांत मागणे, आयमोरेचें रोजार, ही सगळी मागणी सिमनारिस्ताच्या जिवितांत आसाच. पवित्र संस्काराच्या मोगान वाडूंक आमचे सिमनारिस्त दिसाक 2 पावटी जेवल्या उपरांत पवित्र संस्कारा मुखार वेतात आनी मागणें करतात. तेच भाशेन सुमानाक 2 पावटी तांकां अर्दें वरभर पवित्र संस्कारा मुखार मागणी आसता. सगली मागणी करून दर दिसाक सिमनारिस्तांनी खासगी मागणें करूंक तांकां वेळ आसता. खासगी मागणें करूंक आमचे सिमनारीन तांकां एक ल्हान कोपेल आसा. थंयसर ते वेतात आनी ओकेपणीन खासगी मागणें करून वेळ सारतात. तशेंच दर दिसाक सिमनारिस्तांक 15 मिनट वेळ आसा तांणी आत्मीक वाचप करूंक वो पवित्र पुस्तक वाचूंक. म्हयन्यांक एक पावटी आमच्या सिमनारिस्तांक एक लांब आत्मीक उलोवप आसता, स्पिरिच्युअल टॉक. सिमनारींत मेळ्ळल्यो ह्यो सगल्यो संदी घेवन आमचे सिमनारिस्त मागण्यांत वाडटात आनी देवा लागीं आपलो संबंद तीर करतात. गोंयकारांक मुज्क आवडीचें. सगल्या आमच्या सिमनारिस्तांक मुज्क आवडटा आनी वेगवेगळे वाजोनतरां ते वाजयतात आनी वाजतात. आयकुया तांचें संगीत.
हुशार आनी जाणवायेन भरलेले पाद्री आमकां जाय. ह्याच पासत आपलें शिकोप ताणें हुशारकायेन करूंक फावो. इंटलेक्च्युअल फॉर्मेशन बुद्ध आनी जाणवायेन वाडूंक कसली तांची आकारणी जाता काय? सिमिनारिस्तांची जायत्या भागांनी आकारणी जाता. हांव एका भागाची आकारणेची खबर करता. ती म्हणल्यार गिन्यानी आकारणी, इंटलेक्च्युअल फॉर्मेशन. आमचे फिरगोसांनी आमी पळयता लोक जायतो शिकला. जावं पॅरिश कावन्सिल मेंबरान जायतीं शिकलोली मनशां आतां वांटो घेतात. जावं पॅरिश यूथ आनी दुसऱ्या संस्थांनी पर्यंत लोक आपले जायते शिकप केल्या उपरांत असल्या संस्थांनी वांटो घेतात. आनी आमी पाद्री तांचे बरोबर जियेतना तांची आकारणी करतना आमकांय जायते शिकप आसपाची गरज आसा. देखून सगळ्या सेमिनारिस्तांक आनी पाद्रींक शिकप चड मोलाचे आनी गरजेचे. व्हडले सेमिनारीन तत्व गिन्यान आनी देवशास्त्र, फिलॉसॉफी आनी थियोलॉजी ते थंयसर शिकतात. पूण हे धाकटुले सेमिनारीन, मायनर सेमिनारी हांगासर आमी 8वी ती 15वी पर्यंत आमी भुरग्यांची आकारणी करता आनी तांकां शिकयता. हे सेमिनारीन 8वी, 9वी आनी 10वी आमी भुरग्यांक शिकयतात. 11वी ते 15वी मेरेन ते सेमिनारीस सेंट झेवियर्स म्हापसा हांगासर शिकतात आनी बरोबर हांगाच आमचे धाकटुले सेमिनारीन रावतात. हांगा बऱ्यो बऱ्यो टिचरी आसा. चडश्या जाणांनी B.Ed केलोलें आसा आनी जायत्यो जाणां जायत्या वर्सांचो शिकोवपाचो अणभव घेवन आसात आनी ती ह्या आमच्या सेमिनारिस्तांक ह्या इस्कॉलान 8वेक, 9वेक आनी 10वेक शिकयतात. हांवें पर्यंत B.Ed केला आनी दुसऱ्या पाद्रेनी B.Ed केला आनी हे भाशेन भुरग्यांक आमी शिकयतात. हे सेमिनारीन हांव शिकोवपाक लागल्यार 10 वर्सां जालीं. ह्या फाटल्या 10 वर्सांनी व 9 वर्सांनी निकाल आयला SSCचो. तातूंत आमकां 100% रिजल्ट, 100% रिजल्ट मेळ्ळोलो आसा. तरी दाखयता हांगासर सेमिनारीन बरी गिन्यानी आकारणी जाता. आमच्यो टिचरी ऑडिओ विज्युअल्स हाचो उपयोग करतात. कारण दर एका क्लासरुमान हे ऑडिओ विज्युअल्स प्रोजेक्टर आनी ग्रीन बोर्ड आनी असल्यो वस्तू सवलती हाची बंदोबस्त केलोली आसा. देखून बरे तरेन शिकोवपाक मेळटा. तेच भाशेन सांजेच्या आदेसाक जावं कसली तुका डिफिकल्टी आसा, तुका कितेंय तर सोजमोक ना, भुरग्यांक संती आसा जावं फादरा लागीं जावं दुसऱ्या टिचरी लागीं येवन आपली डिफिकल्टी सॉल्व करपाक. बरोसभर हांगासर थोडे भुरगे बरे शिकतात, थोड्या भुरग्यां लागीं तितले शिकोवंक जायना. जांचे लागीं शिकोवंक जायना ते बरे शिकतात, त्या भुरग्यां लागीं वेतात आनी आपल्यो डिफिकल्टी सॉल्व करतात आनी हे तरेन आमकां बरो निकाल मेळटा. सकाळच्या वेळार आमचे सदांचे सब्जेक्ट आसात ते आमी शिकयता. जावं लँग्वेजीस, इंग्लीश, हिंदी, कोंकणी, जावं मॅथमॅटिक्स, सायन्स, मागीर सायन्स प्रॅक्टिकल, सोशल सायन्स, ह्यो असले सब्जेक्ट आमी सकाळच्या आदेसाक शिकयतात. आनी सांजेच्या आदेसाक जावं म्युजीक आसा, कंप्युटर आसा, जावं फिजिकल एड्युकेशन ह्यो क्लासीस आसात आनी तांकां आमी सांजेच्या आदेसाक ह्यो क्लासी शिकयतात. हे तरेन पूर्णतायेन तांची शिकपाची आकारणी जाता. हे सेमिनारीन तांकां सुमार 3 वरां शिकोवंक वेळ आसा. थोडो वगत सांजेच्या आदेसाक आनी उपरांत खेळ्ळ्या उपरांत आनिकूय तांकां वेळ मेळटा बरें शिकप. ओगेपणान सगळे ओगेपणान आपल्या डेस्कार बसून ते शिकतात आनी हे तरेन तांकां बऱ्यो सवलती मेळटात हे शिकप करून. त्याच बरोबर हे सेमिनारीन
स्कॉलाच्यो जावं सेमिनारीच्यो जायते स्पर्धा, जायते फंक्शन्स, जायते इव्हेंट्स असले जातात. देखीक घेवया सायन्स डे वो मॅथमॅटिक्स क्विज डे जावं लँग्वेजीस डे आनी अशे जायते स्पर्धा जातात. तातूनय तांकां भाग घेवंक मेळटा आनी तांची बरी आकादनी जाता. आनी ह्याच पासत म्हज्यान खात्रेन म्हणूं येता सगळ्या सेमिनारिस्टांची हे सेमिनारीन गिन्यानी आकादनी बेस बरी जाता. जिवितांत मजबूत आनी गोड जातले जाल्यार वावराचें मोन आनी वावर करूंक जाय. वेगवेगळो वावर करूंक तांकां ह्या सेमिनारींत संदी मेळटा. तेच भाशेन हेर जायतो वावर ह्या सेमिनारींत चालू आसा. आयकुया. मोगाच्या इश्टानो, आमचे भुरगे न्हूच जानवायेन आनी मागण्याच्या वाठारांत वाडटात, पूण आपल्या झाडां पेडांनी आमचें काम करून सृश्टीची राखण करूंक जायते वावुरतात. तर पळोवया आमचे भुरगे शेतां भाटांत कसलो वावर करतात आनी कोण भाशेन करतात ते आमी पळोवंक फुडें या. आपल्या पोरसांतलीं फळां खाल्ल्यार भलायकेक बरी म्हणटात. हाका लागून आमचे भुरगे जावं केळ्यांचे गोड लायतात, तशेंच पपायो, मिरयोळ्यो आनी लिंबू आमी लायिल्ले आसा. ह्या वरवीं आमी आमची फळां खाता आनी आमची कूड अदीक तंदुरुस्त आमी दवरता. हें आमचें ल्हानशें पायनएपल फार्म आन्सां म्हूण आमी म्हणटा. ही आन्सां आमच्या भुरग्यांनी रोयल्यांत आनी ह्या वरवीं आमकां कांय पावटी आन्सां फ्रुट्स पायनएपल आमकां मेळटात. तशेंच म्हज्या फाटल्यान तुमी पळयत जाल्यार चीज आहा, चिशे झाड हें आमकां दिश्टी पडटा. अशीं चिशेचीं झाडां आमचे लागीं जायतीं आमच्या भाटांत आसात. आनी जी चीज जातकूच चिशी गोठां पडटात पिकली म्हणटकूच आनी आमचे भुरगे ती पुजायतात आनी पुजावन आमी ती फोडून आमी नितळ करून आमी सुकयता आनी ताची आमसाण आमी करता. ही आमसाण आमकां वर्सभर आमकां मेळटा. तशेंच आमचे ह्या वटेन आंबे आसात. आंबे जातकूच बरे बरे आंबे आसात. हे बरे आंबे आमी काडून भुरग्यांक खावंक दिता. तशेंच आमी ज्यूस करता, मँगो शेक करता आनी ह्या वरवीं आमकां जायते आंबे फावो जातात. इश्टानो, दर दिसा आमच्या भुरग्यांक अर्दे वर काम आसता. ह्या अर्द्या वरांत आमचे भुरगे हांगासर येवन ह्या फिल्डांत जायती तरेची भाजी रोयतात. जशें तुमी पळयल्यात म्हजे फाटल्यान भेंडे आसात, तांबडी भाजी आसा, मुळो आसा, जावं ब्रिंजॉल, वांयगी आसा, ओको दुदी, येल्लो पंपकीन आमी म्हणटा, तवशी, हे भाशेन तरेची भाजी आमी हिंगा रोयता. आनी दर दिसा भुरगे अर्दे वर हांगासर काम करतात. ह्या वरवीं आमी भायली इंजेक्शन मारलेली केमिकल घातलेली भाजी खायना, पूण आमी आमचीच रोयिल्ली भाजी खाता. हे वरवीं आमी भुरग्यांक शेतां रोवपाचे वा आपल्या भाटान वावर करपाचे आतांच आमी तांकां ट्रेनींग दिता. हे वरवीं अदीक तंदुरुस्त रावंक आनी बरी भाजी खावंक आमी शिकयता. इतलो वेळ आमी आमचे भुरगे शेतां भाटान झाडां फळां रोवपाक वावर करतात ते पळयले. आतां आमी आमची जानवरां आमी कोण भाशेन आमी पाळटा ती पळोवया. ही जावन आसात आमची गांवठी कोंबयो आनी कोंबे आनी बोकडां. आमी भुरगे हांगासर येवन वावर करतात, तांकां खाण घालतात, हांगा साफ सफाई करतात. हे वरवीं आमी जानवरांची आमी बरी सांबाळ आमी करता. ती तांतयां दितात, गांवठी तांतयां अदीक भलायकेक बरी. तशींच बोकडांची तांतयां आमकां तांचे सगळे आसात. गोंयच्यो परब्यो दुकराचें मांस ना जाल्यार सोबना. आनी आमचे सेमिनारीन जायत्यो फेस्तां परब्यो जातात. ह्या फेस्तां परब्यांक आमी दुकर मारता, दुकराचें मांस आमी रांदता. आयज हांव हांगासर पिगरीन उबो आसा दुकरांचो गुडो. आमचे लागीं इंग्लीश तशेंच गांवठी दुकर आसात. आनी ह्या दुकरांचो परमोस आमचेच भुरगे करतात, जावं तांकां खाण घालप वा साफ सफाई करप. फेस्तां परबो येता तेन्ना आमचेच भुरगे तांकां धरून मारतात
आनी तांकां सुटी वो बारीक करतात. 15 ऑगस्ट आमी पातोळ्याचें फेस्त म्हणटा आनी 15 ऑगस्टाक आमी खुशालकायेन पातोळ्यो करता. हे जावन आसात पातोळ्याचे खोले. ह्यो व्हडली आमी भुरग्यांनी लायल्यात आनी पावसान आतां वयर सोडल्या आनी वयर सरून ही पातोळ्याचे खोले जाल्यात. म्हणटकूच हे भुरग्यांनी हे पातोळ्याचे खोले लावन जायती व्हडली आमगे वरोच कवर जाता म्हणल्यार आमकां मेळटली. फक्त ह्या घरांत शिकून तरणाटी पाद्री जातात काय ना. आपले आपोणे वळखून पाद्रीपणाचे पावडे चलोवंक तांकां जायतीं पावलां मारचीं आसात. वेगवेगळ्या घरांनी तांणी वेचें आसता. कशे भाशेन ते एके सुवातेर तावन दुसरे सुवातेर पावतात तें आमी आयकुया. इश्टानो, आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतांत डायसिजन पाद्री जावंक सोदता तांकां 4 आकारणेचीं घरां आसात. पयलें आकारणेचें घर म्हणल्यार सालिगांवची सेमिनार, जंय 8वी, 9वी आनी 10वेचे भुरगे शिकतात आनी आपली आकारणी करतात. दुसरें घर म्हणल्यार सेमिनरी निवास दुलेर, जंय भुरगे 11वेचे आनी 12वेचे आपली आकारणी करतात. तशेंच आपलें शिकप सेंट झेवियर्स हायर सेकंडरी हातूंत करतात. 12वेचें शिकप जाल्या उपरांत परतून सालिगांवचे सेमिनारींत येवन आपलें ग्रॅज्युएशन तेच कॉलेजींत वचून ते चालू दवरतात. आनी 15वी जाल्या उपरांत व्हडले सेमिनारींत वेचे आदीं वो लोभ घालचे आदीं ओरिएंटेशन इयर म्हणजे खेरीत भाशेन मागण्यांत वेळ सारून आपलें आपोवणें तीर गोट करतात. आनी हे 1 वर्स सारल्या उपरांत व्हडले सेमिनारींत वचून 2 वर्सां तत्वगिन्यान व फिलॉसॉफीचें शिकप ते थंय करतात. त्या उपरांत गवळीक अणभव घेवंक 1 वर्सभर वेगवेगळ्या इगर्सांनी रावन आपली रिजन्सी करतात. आनी रिजन्सी जाल्या उपरांत परतून रायतूरचे सेमिनारींत येवन 3 वर्सां देवशास्त्र व थियोलॉजी करतात, जंय पवित्र पुस्तकाची शिकवण जावं आमची पवित्र सोबेची शिकवण थंय ते शिकतात आनी आपली आकारणी करतात. आनी त्या 3ऱ्या वर्साच्या शेवटाक दियाकनाची अर्द घेवन फुडल्या वर्साक ते 4थ्या आकारणीच्या घरांत पास्टरल इन्स्टिट्यूट ओल्ड गोवा हांगा वेतात. थंयसर आपले निमाण्या वर्साची आकारणी ते थंय करतात. तशेंच गवळीक अणभव घेवंक वेगवेगळ्या फिगर्सांनी थंय ते वचून आपले मुण्यारपण चलयतात. शेवटाक आपली आकारणी बरे भाशेन केल्या उपरांत याज्ञिकी संस्कारणी उद्देशी ते याज्ञीक जातात. भुरग्याचे आपोणे सोदूंक आनी तांकां ह्या सेमिनारींत हाडूंक जाय तो पयलो वावर आसता. हो सगलो वावर वोकेशन प्रोमोटर हाच्या फुडारी काळ जाता. ताचे कडल्यान निर्वास्तेची उतरां आयकुया. म्हज्या गोंयच्या मोगाळ बाबा भयणांनो, आयज देव आपोण्याचो आयतार मनान धरून गोंवळी बाब फिलीप नेरी फेरांव हाच्या हाताखाल सालिगांवचो रेतूर फादर वालेरियन वाज हाचे बरोबर ह्या पाद्री वांगडा माद्री भयणांचो सांगात घेवन सेमिनारिस्तांचो हात पळयून आनी लोकिकांच्या आदारान तुमच्या मुखार दवरला. आपोवणी खेरीत भाशेन कुटुंबांतल्यान उत्पन्न जाता, जंय देव आपोवणी याज्ञिकपण व म्हत्वाचें जिवीत रचोन येता. देखून आमी कुटुंबाक उलो मारता.
देव आपोवण्या सारकें जिवीत उत्पन्न करूंक आमचें कुटूंब सुभागी जावंक उत्तम जावंक मागण्याचें जावंक हेंच म्हजें मागणी. कित्याक जेजू म्हणटा पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे. तर पिकेचो दोनी आमचो मोगाळ देव बाप. देखून हो सगळो वावर बापाक भेटयतना आनी सगळो फुडलो देव आपोवण्याचो वावर ताका भोगतना VCDC वोकेशन कमिशन फॉर डायसिजन क्लर्जी ह्या खात्याच्या नांवान फादर वालेरियन वाज सेमिनारीचो रेतूर हाच्या सांगाता तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा जाणी तोकूच घेवन वावर केला आनी आमचो इल्लोसो वावर पळयला. देव तुमचेर आशिर्वाद कर. आमी केरीत भाशेन फादर एल्विस डायस सालिगांव सेमिनारीचो उत्मीक गुरू हाचे आनीक निमाण्या वर्साचो सेमिनारिस्ट एरन गोन्साल्वीस जाणी बारीकसाणेन तोकूच घेतला हो कार्यक्रम आमच्या दोळे मुखार दवरून तांचे उपकार आठयता आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच CCR TV रॉबिन आनी ताच्या सांगात्यांचे आमी आभार मानता. तर मोगाळ इश्टानू कोणाकूय दिसता देव आपणाक आपयता पाद्री जावंक तर पवित्र आत्म्या सांगाती जेजूचो लागशिल्ल्यान गोवाय जावंक आपापल्या पादवी घराक मेळचे. उपरांत सालिगांवच्या सेमिनारीच्या रेतुराक फोन करचो. ताचो मोबायल नंबर आमच्या दोळ्या मुखार दिसता. वो VCDC ह्या खात्याक मेळचे. ताचोय मोबायल नंबर आमचे दोदरे मुखार आसा. आनीक एकदां तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देव आपोवणी वाडची आनी चडची म्हणटा. हे जावन आसा आपोवण्याचें जिवीत. तरणाट्या तुवें तर देवाचो ताळो आयकला, फाटीं सरो नाका. सालिगांव पिलेंची सिमनार तुका घेवंक आयती आसा आनी जेजूचो उलो तुका. ये म्हजो पाटलाव कर. कम, फॉलो मी.